उजगांव व्हरता म्हणून स्लॉटरिंगां व्हरता म्हणून सांगले आतां पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, फोर्टिफाइड यानी प्लस F साइन। पंचामृता फोर्टिफाइड राइस में होते हैं आयरन, कैल्शियम, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन A, B जैसे 9 तरह के मिनरल्स जो देते हैं संपूर्ण पोषण। पंचामृता फोर्टिफाइड राइस यानी संपूर्ण पोषण स्वस्थ जीवन, अब घर घर में पंचामृता। जय श्रीराम। म्हजें नांव विशाल प्रभुगांवकर। आमी बजरंग दलाचो केपें प्रखंड संयोजक आसा। तर आमी आयज आसा केपें पुलीस स्टेशनाचेर। तर इशू असो जालो की आमचो एक बजरंगी असळडेच्यान ताजे कामां वता आसतना वाटेर एक कामाच्यान येतना ताका एक गाडी दिश्टी पडली। तर ही फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता, ही गाडी आमकां ताका असळड्या राविल्ले कडेन आशिल्ली, तेणें आडयली आनी पळोवपाक गेले जाल्यार ताचे भितर 3 बैल आनी एक पाडूक आसा। तर विचारतकीर वासपूस जातकीर ताजे कडेन ड्रायव्हरा कडेन ताजे बरोबर एक मनीस आशिल्लो, ताचें नांव हिलायत अशें कितें तरी नांव आसा। तर ती नांवां तुमकां हेजेर मेळटलीं। तर विचारतकीर ताजे कडेन कांय उत्तर नाशिल्लें। तर त्यो गायो नंतर आमकां कळ्यो की ताणें मागीर विचारपूस करतकीर गांवचे लोक एकठांय जाले, आमचे सगळे बजरंगी थंय पावले आनी तेन्ना कळून आयलें की ताणें ती गजाल एक्सेप्ट केली की ती गायो ज्यो आसा, बैल जे आसा तो खानापूरचो एक मनीस आसा, निरंकाल तेवटेन खंय तरी रावता आनी तो ताका स्लॉटरिंगा खातीर व्हरतात अशें म्हणून ताजे कडल्यानूच आमकां कळ्ळें। ताजे नंतर आमी ताजो मोबायल घेतलो, ताच्या मोबायलाचेर सगळें पळयलें तेन्ना खुबशे अशे फोटो आशिल्ले तातूंत दिसून येता की त्यो खुबश्यो अश्यो गायो तेंच्यांनी मारून इल्लिगल स्लॉटरिंग करून तेंच्यांनी अशे तरेचे फोटो आसा की एक हातीन तेंच्यांनी गायेचें म्हणजे तोंड जें धरलां आनी सामकें पळोवपाचें अशें नाशिल्लें। तर मागीर तेंच्या नंतर आमी ताका पुलिशेच्या हवालीन केलो आनी जसो आमचो पुलीस स्टेशनार केस रेजिस्टर केल्ली आसा आनी हें आनी गायो ज्यो आसा त्यो आमी ध्यान फावंडेशनाक हँडओवर करपाचें तेंच्यांनी निर्णय घेतला। तर सांगपाचें इतलेंच की अशे तरेचें इल्लिगल स्लॉटरिंग हांगा चालू आसा खूब आनी फाटल्या दिसांनी आमी 2-3 अश्यो गाडयो आडयल्ल्यो आसा। तर अशें हें जावपाक जायना। तर सगळ्यांक इतलोच हे जे दुसरे धर्माचे जे लोक जे जिहादी जे आसात ते असले हे कृत्य करतात तें आमी केन्नाच करून घेवचें ना। फुडें समज अशें परत घडलें जाल्यार तांकां हांव सरकारा कडेन मागतां की तांच्यांनी एक हाजेर सामको स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची। आतां जशें विशालान तुमकां सांगिल्लें आसा, आयज आमी केपें पुलीस स्टेशनार आसा आनी बजरंग दलान ही कशें गायो स्लॉटरिंगाक व्हरता आसतना तांकां आडायल्ले आसात। आनी जर आज ही गाडी आसा ती पयली जाल्यार ही गाडी स्पेशली गुड्स कॅरियराकूच यूज करपा खातीर तांकां ट्रान्सपोर्टान परमिशन दिल्लें आसा। पूण ते आयज खंय तरी कायद्याच्या भायर वचून ते फक्त गुड्स कॅरियर सोडून खंय तरी कॅटल ट्रान्सपोर्ट करतात। जर कॅटल ट्रान्सपोर्ट करपाचो आसा जाल्यार ताका एक खंय तरी सेपरेट कायदो आसा, सेपरेट कितें तरी आसा। सो तांकां कॅटल ट्रान्सपोर्ट म्हणून सेपरेट परमिशन घेवची पडटा किंवा अमक्योच गायो, एक गाय किंवा 2 गाय अमक्याच स्पेसा भितर तांकां ट्रान्सपोर्ट करची पडटा। ट्रान्सपोर्ट करता आसतना तांकां थंय उदक आसपाक जाय, गवत आसपाक जाय, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा त्यो करपाक जाय। हांव हांचे कडल्यान पुलीस स्टेशना कडल्या पुलिसा कडल्यान अपेक्षा करता की तेंच्यांनी कठोर कारवाई करतले आनी तेंची गाडी आसा ती सीज करतले म्हणून। आनी अशे गोश्टी परत मुखार जावच्यो ना। आनी जरी कोणी जर अशें इनलिगल ट्रान्सपोर्ट करता जाल्यार हेंच्यांनी ताणें नोंद घेवची की अशें ते करूं शकनात। जर ते करतात जाल्यार तांकां सेपरेट लायसन। तुम्ही पळयतात GNH।